स्नेहा स्नेहा यागोमा तू पळो का गो स्नेहा. डॉक्टर मॉम आता मी गेल बमनाल परिस्थिती कशी असा तनी हुशार दत्तत नव्हे. हा कसने ತೊಂದರ್ನ ಜೀವಕನಿ कसने ಅಪ್ಪಾಯಿನ ते सम पेट्ट खल्लेल दिसता नवे आप तोंडरी अंगरी पुरा एक नमने मार्कस पडेलरी तक्कोण की सम मारलेल म्हणकेस ताजो टू बीपी चिके चढ जालेल तका मस्त टेन्शन घेतली दिसता. तशी जाऊन तो माती घुवन पडलो आणि कसं म्हणारी मना कसं की लावून घेतला. तत्तावळी परवंत असतमू स्नेहा स्नेहा म्हणू कोण ते स्नेहा अम्मा स्नेहा. स्नेह मळरी आम्ही गेल धुव ती गेल उडगास काढतासत की म्हणू कसं करचता. हा निद्दे इंजेक्शन घालला नव्हे आता नी लायक नीत करतरी तो नॉर्मल येता. तुम्ही घरा आपण होरी येत पळे ड्रिप्स समेत घालनी आम्ही पूरा नॉर्मलस घरा आपण ಹೊರ್ತರಿ तुगल दुवे कनी पळोनु ಒಗ್ಗಿ ರಿಕವರ್ ದೌಚ ಪೂರೋ ಕಸ್ಸನೆ ತೊಂದರ್ನ आणि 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 कसं डॉक्टर मॉम. नाही नाही ताणे मना कसं की लावून घेतलं की म्हणून तुम्ही घरा आपण होतरी चिके प्रीतीन तुला येते आणि तगले मनान कसं अस म्हणून फाइंड आउट करा ती तेदना कसं नाही ट्रीटमेंट दिवक जाल्यारी सुलभ जाता ताजे खातीर सांगिले. हा जायते डॉक्टर मॉम खंडित खंडित हांव तांकां चंद कोण पळोवन घेता मनान तूं कसं नाही चिंतेसले रे हांव ते दोन करता. मस्त मस्त थँक्स डॉक्टर मॉम. ओ इट्स ओके इट्स अवर ड्युटी. ओके हांव आनी रावंड्स वच्चस तुम्ही कोणे तरी एकल्यान राबला पुरो आणि घरा वच्चेत आणि एक 3-4 घंट्यान तू डिस्चार्ज करची व्यवस्था करता. हांव रिसेप्शनान सांगता तुम्ही थंय सेटलमेंट करून हांकां आपण येत. हा ओके डॉक्टर मॉम मस्त थँक्स. स्नेहा स्नेहा एक पंत यागो तुमकां हांव घरा आपण हरता आनी पुणी हांव तुम्ही चेडूपरा कुशेर रशिया म्हणटा दल्लेल धांवन गेले आणि पुणी आम्ही चंदाय रशिया 4 घंटे नंतर. हा हांव खंय आसा हांग कशी आयलो. तू आस्पत्रेंत आस कसने इच्छन काणका पुरा आराम जाता. स्नेहा स्नेहाक एक पंत पळोवचें सोडतुवे तिके एक पंत पळयत गो पळोनु मागीर हांव जैला. कसने जायना तुम्ही इच्छन काणका ती हांव तुमकां घरा आपण व्हरता. तुम्ही जैला वचना ती ते गॅरंटी हांव दिता. मात्र अनिवेरी हे पूरे दुर्बुद्धी सोडका चंद कोण असका इथे. दायत दायत गो सौभाग्य तू सांगील म्हण की ऐकून असतो गो. अयो कसले कुठे निंती निधा येते आणि थोडे वेळ निधा येते ना हांव आतां आराम जाला तू मग घरा आपण होत म्हणणं घरा वच्चा मग सुरवेरी स्नेहाक पळोवका ताजे नंतर तू खंय पेटत की थंय वता. ना म्हणता भिवू नका ती आम्ही घरा वच्चा. आता डॉक्टर मोहम्मद सांगली कुठले आम्ही घरा वच्चेंची घरा वच्चे नो हाव तुम्ही चेडूपुरा आराम रशे दैतवे आणि वेरी आम्ही नवे जीवन करूया. ना गो आनी केन्ना असर चुकी करना तू व्हड मन करनु म्हाका माफी केल नवे हे उपकार हांव म्हजें जीवन पूर्ती विसरना गो. खंडीत खंडीत हांव आनी तू सांगील म्हण की ऐकत गो. हांवें खंय पुणी कामा वत गो कुली काम जाल्यारी होडना हांवें जोडत गो
जळणार मात्र दुडवा माल कळचे खंडित को सौभाग्य माई पेशंट आता रामच नव्हे तुम्ही घरा वच्चेत म्हणून डॉक्टर मम्मान सांगला तई रिसेप्शन अंतू बिलिंग काम चलतस तो एकलो थरू मामईला पळे त्यांनी बिल आणि सेटल करतास ती तुम्ही आणि पॅकिंग करून घरा वच्चेत ऑल दी बेस्ट देव बरे कर तुमका थँक्यू सो मच आता कालंतू कोणाक नमगुचे कोणा सोडचू म्हणू कळना तो राकेश म्हणून नाव सांगून गेला इल्लो कितले चंद कोण घरांत आसिलो हं म्हाका अण्णा अण्णा म्हणू तोंडभर नापयत आसिलो घरा दावकदल सामान हाण घालचे कितें चेडवा मोग करचे कितें तांकां खावचें हाण दिवचे कितें रंदप करचें कितें यो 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 एक दोन नाटक वे बद म्हणलें किल्मू खंयची होड फटींग हो यप्पा देवा कोणाक नमगूच ना अयो ಓಹೋ ಪ್ಯೂಡು ಪುಂಡ್ಲಿಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚನೆ ರಸ ಏಂಚಿ ಲಾಯ್ಕ್ ಟೈಮ್ कशी पुणिकोरनु बम्मुण बैलल मध्ये फिट्टिंग दवरता ती सुंदरी तेंडली चोरता वाळी चोरता म्हणून नाक दलप्र उलयत नवे करता तिका वही गो रेवती हंग पळगो ते सुंदरील घरांत तू कोण कोणकी येत ती वत ती मारायती कस विषय म्हणू कळना गो वही ताका कच की जैला होन घालतात की चोरू लच म्हाका ऐकत असील गो नाही गो हांव काय कांदियो ऐकतल नाही गो तुका गोतच नवे मिगेल विशयो त्यांची आपापी कन्ना पडली गो तशी जावन तुका सांगिल हांव म्हाका कसं की अनुमान गो ते सुंदरी अस पळय ती समना अशी आसा बा वही गो पळय तिगेल मालगड चल्लो तो समज ती पळय चिल्ली काळी मळा काळी नाव पडलं चंदी कೈ चंदी दर कळी मशिंगाळशी अस बापूस गोरोस ते चिरडू कशी काळी दल्ले म्हणू हा वही वही गो दुसरं घरा खबर आमक कसले का नवे हा हे कोण उलयलेले हा मळरी मळरी सुंदरी वरे समनावे हा हा कसून हे अयो होई ती चंदी कळीची हा हा अयो दत्तना म्हाका हांव ते क्वार्टर येरसून घेवन सुंदरीक समा बली सोडोचें आसा